हांव सदांच सांगता की गोंयान गोंय शेणला, गोंयकार शेणला, गांवकरीपण शेणला. आनी आमी गांवान गांवान जेन्ना जेन्ना वचून सांगता. आज हांव जेन्ना हांगा उबो रावला, एक चिमलकार म्हणून, एक मेर्शेकार म्हणून उबो रावला, आनी आमचे चिमलकरीण जे आसा तातूंत भितर कंप्लीट फेथ आसा म्हणून उबो रावला. आनी आमकां खबर आसा की चिमलकरीण चिमल गांवाचें रक्षण करतली. मागीर ते कोणी केदे व्हडले खंयच्यानूय येवं. म्हाका दिसता आमी सदांच सांगताले की चिमलकार एकठांय जायना म्हणून, पूण आज जो हांगा लोक आज एकठांय जाला, भय आसतनाय लोक जर भायर सरून एकठांय जाला फक्त एकूच हेतू धरून की आमचे जे चिमला आसा ते साल्वार करपाक जाय. मेर्शे गांवचो हांव जेन्ना मेर्शेची झर आसली, मेर्शेची झरीची वाट लायली, 4 वर्सां पयलीं आमी गांवकारांनी, आमी मेर्शेकार म्हणून आमी एकठांय जावन झर साफ करपाक गेले. तेन्ना हो बाबा ब्लॅक शीप, हो जो बाबा 50 खोके हो लोक तो सांगता की आपण झरीचो खंय परत ताका रिवायव करतलो. ही झर डिस्ट्रॉय जाली असल्याच बिल्डिंगेक लागून. त्या झरीचे ते वयले जे सोकपीट आसले त्याचे उदक आज झरीन येता आनी झरीचो वापर जायना. आमकां ल्हान आसतना एक नर्सरी रायम आसली, बाबा ब्लॅक शीप हॅवी एनी वूल. आता ती आमी नवी केल्या सांताक्रुजा खातीर पर्टिक्युलरली. बाबा ब्लॅक शीप, डिड यू गेट एनी मुल्ला? येस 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 सर, 50 bags फुल. हो आमचो 50 खोके हो लोक येता थांबयला पळय तो बाबा. हो जेन्ना चिमला गांवान येवन आमकां म्हणटा तशें शिरेन वचून ताका बाबा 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 करताले, ढोल ताशे वाजोवन लोक साल्वार करताले, ते आज हांगा जर वताक बसल्या जाल्यार आज तो तांच्या बरोबर ना. कारण 50 खोके हो लोक सरपंच पळो आनी ती कोण तिसरी आज कोण आयल्या पळय, तूं म्हणटा नांव याद, आमकां याद दवरपाची गरजूय ना. ती सांगता मेजॉरिटी आसा त्या सारी मेजॉरिटीन तुका चिमलान वोट दिवन जिखून हाडली जाल्यार गायब कित्याक जाली. हो युनिटी मॉल आसा पळय, दोनापावल जागो आसा थंय घाला. प्रशासन स्तंभ पर्वरी घाला. 3-4 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन आसा म्हाका दिसता थंय. पूण ते वचना कारण गांव हे जे दोन्ही प्रोजेक्ट आसा इज अ रियल इस्टेट स्कॅम. हांगा कोणाची सायडीन जमीन आसा ती म्हाका दिसता बाबा विचारची. आनी हांव आतां अशें येता आसतना म्हाका ताजो एक एजंट दिसलो, तो स्कूटर घेवन भोंवता. चिमलकारांक खबर आसा सगळ्यांक कोण तो भोंवता तो. जे रस्ते बिस्ते नाल बी फोडपाक खंय फोंडकुला पुरोवपाक आसा तो उबो आसता. हो ते दिसलो आमकां पळोवन धांवलो. तुमी दिसपाक आयलो कितले चेर आनी कितले लोक लज दिसपाक जाय आमच्या आमदाराक रुडॉल्फाक की आज लोक वतान बसल्या आनी हो रुडॉल्फ घरा बसला आनी चिकन खाता आसतलो. म्हाका एकूच गजाल सांगपाक जाय, आज हांव धोपरांचेर रावन गोंयकारांक एक उलो मारता. जे हांगा बसल्या पळय, हे सगळे हांगा बसल्या, हे आज आपलो आयतार सोडून आपली फॅमिली सोडून रावल्या. जे हांगा वताक बसल्या, आमकां तरी मातशी सावळी आसा, ती बायलां भुरगीं जी वताक बसल्या ती आपली आयतार ते आपले घरदार सोडून आज हांगा रावल्या. कारण एकूच, आपलो गांव वाचोवपाक जाय. जशें विरेशान सांगले, झर मेर्शेची डिस्ट्रॉय जाली, आज हे तळे डिस्ट्रॉय जातले. जशें कार्लोश बाबान सांगले फाल्यां दुसऱ्या तळ्याचेर दोळे आसतले. हरमलाक लोक भायर सरले, हरमलाचे कन्वर्जन फाटी सरले. पूण जर गोंयकार जर चिंतत की म्हाका कितें पडलां, आज प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की म्हाका कितें पडलां. आनी आमचो जो बहुजन समाज आसा, मागीर तो ओबीसी आसूं एसटी आसूं, हो आमी खंय ना खंय तरी व्हरून एका विशेष पार्टीच्या दावणेक बांदला. ताका आमचे कांय लिडर्सूय जबाबदार आसा. आनी हे जर बदलतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान, प्रत्येक बहुजन समाजाच्या मनशान, जो एसटी आसूं, ओबीसी आसूं, भंडारी आसूं, जो कोण आसा ताणी आज रस्त्यार येवचें पडटलें. आनी ही जी मशाल आसा, ही मशाल फक्त चिमला पुरती बऱ्यांनी न दवरता प्रत्येक गोंयच्या कानाकोपऱ्यान आमी व्हरची पडटली. जाल्यारूच गोंय बदलतले, गोंय वाचतले. फाल्यां आमची भुरगीं जी घरां आसात ती विचार करतली की हय आमच्या आवय बापायन हे केले म्हणून आमचे गोंय वाचले म्हणून. नाजाल्यार हे जे गोंय आसा हे विकपाक काडला, होलसेलान विकपाक काडला ह्या आमदारांनी आनी भारतीय जनता पार्टीन. आनी हे जर बंद जातले जाल्यार आमी एकठांय जावचेच पडटले. देव बरें करूं. आता मागता